थोडे फार जण लागीं सोडून जेजूक कोसाक लावन ताचे कडेन विचारले, गोवान आपल्या बायलेक सोडून दिवं येता? तो तांकां पत्तो विचारता, म्हजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? म्हजेसान ते सांगतात, लग्न म्हणण्याचें पत्र बरोवन दिवन तिका सोडून दिवंक रोजा दिल्या. तेन्ना जेजू तांकां असो जबाब दिता, तुमी ह्या वस्तूंनी आपल्या वाद्याची देखून तुमकां असलो हुकूम ताणें बरोवन दिलो. पूण रचनेच्या अरोंबाक तावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासून मनशान आपल्या बापायक आनी आवयक सोडून ती दोगांय एक जातली. देखून ती ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं न्हय. घरान नव्यान भितर सोदतूच शिसांनी हे विशीं दुसरी ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवन दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायलेक आड पोटदार कोत्ता आनी एक बायल आपल्या पोतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार ती पोटदार कोत्ता. वय भावयणांनो, ओ विस्वाशीपण आयज घराब्यांनी कितलेंच वसलेलें आमी पळयता. एक घोव आपले बायलेक सोडून दुसऱ्या अस्तोरे कडेन कुडीचो संबंद घडटा. एक बायल आपल्या घोवाक सोडून दुसऱ्या दादल्या लागीं कुडीचो संबंद घडटा. कितले घराबे आयज फुटोन गेल्यात वेगवेगळ्या कारणां पासून. वय भावयणांनो, आयज खेरीत भाशेन घराब्यां पासून मागुया, उदी करून फुटलेल्या घराब्यां खातीर मागुया, एकवटान जियोंक मागुया.